हांगसर जमल्या सोमेस्तांक पयल्यान पयलें देव बरो दीस देव बरी सांज जावं मागता. आनी मग अशें आमकां कळीत आसा हांगासर आमी कित्याक आज ह्या सांजेच्या घडये हांगासर जमो जाल्या म्हणून. आनी हाका कारण आसा मानेस्त फेलिक्स डिसोजा. एक भोव अपुरबायची कवली ताणें रचन केल्या आनी ताचें नांव आसा तुजें राज. वय फकत देवाचें राज आनी त्या राजाक मात्र खरो अर्थ. आनी त्याच नांवान मानेस्त फेलिक्स डिसोजान एक भोव अपुरबायची संगीताची देवाक हरसूंची एक भोव अपुरबायची कवळी काडल्या. आनी ह्या कवळेच्या उद्घाटन कार्यांक जायत्या मानेस्तांक जायत्या धार्मीक व्यक्तींक हांगासर आपयलां आनी तांचे मदगात आमकांय आपयलां. आनी मग अशें न्हू खंडीत जावन ह्या कार्याक हजर जाल्लीं आमी समेस्त भागी म्हणून हांव चिंतां. आनी ह्या वक्ता म्हजे तर्फेन जमल्या तुमकां समेस्तांक बरो स्वागत बरो येवकार. देव बरें करूं तुमच्या बऱ्या मनाक. कित्याक म्हळ्यार सदावत हांवें काजरांक आनी प्रायमसी करची आनी थंय सदावत ताळयो दिया म्हणून सांगात जाय तवळ मात ताळयो दितात. आनी हांगासर हांवें कांय सांगूंक ना तरी पूण तुमी ताळयो दिल्यो त्या खातीर तुमच्या बऱ्या मनाक देव बरें करूं. मग अशें न्हू परत परत हांवें सांगल्यार तुमी परत परत ताळयो दितात आनी परत परत ताळयो दिल्ल्यान अखेर पर्यंत येंच जावन वेता. त्या खातीर हांव परत सांगना खंय सर ताळयो दी जाय म्हणून तुमकां बगता तवळ तुमी ताळयो दिवच्यो. तुमच्या बऱ्या मनाक परत देव बरें करूं. मग अशें न्हू सगळो संवसार आतुऱ्यान राखून आसा जेजू क्रिस्ताच्या येण्या खातीर. जेजू क्रिस्ताच्या परत येण्या खातीर सगळो संवसार राखून आसा. म्हणटा आसतना सगळ्या संवसारार क्रिस्मसाचो संदेश आजकाल वाळून आसा. आनी ह्या वक्ता आज हांगासर फेलिक्स ताणें एक भोव अपुरबायची कवळी तुजें राज म्हणलें काडल्या. आनी ह्या कवळेच्या उद्घाटनाक आमी समेस्त हांगासर हजर जाल्या. ह्या कवळे विशयांत तुमकां उपरांत कळीत जातलें. आनी हांगासर मग अशें न्हू फेलिक्सान हाचे पयलें तुजे दयेन म्हणली एक भोव अपुरबायची कवळी काडिल्ली. आनी ह्या कवळेंत ताणें नांव जोडलें. सगळ्या संवसारभर कोंकणी लोकां मदगात ही कवळी प्रख्यात जाली. वय आमी आयकल्लें आसा जें मागणें गायना रुपार केल्यार ताका दोडतो लाभ मेळटा म्हणून. आनी त्या खातीरच जावंक पुरो फेलिक्सान भोव अपुरबायची पयल्यांची एक कवळी काडिल्ली आनी आतां आनी एक कवळी काडल्या. अमर विल्फ्याब संगिता विशयान म्हणटा संगीत तें सांगून मुग्ध ना संगिताक जात कात खंयची ना. आनी वय खंडीत जावन संगीत संभ्रमाकी जाय पडटा दुखाच्या संभ्रमाकी जाय पडटा. आनी अशें म्हणटा आसतना संगिताक एक म्हत्व आसा. आनी आज ही संगितान भरली कवळी आज कोंकणी समाजाक दिवचे खातीर मानेस्त फेलिक्सान काडलें मेट खंडीत जावन भोव उर्बेचें आनी भोव संतोशाचें. मग अशें न्हू हांगासर आज एक कार्य आमी हांगासर चलयता आसतना खंडीत जावन ह्या कार्याक देवाची बेसांवां गरज. कितलें बरें कार्य जावं दी कितलें म्हत्वाचें कार्य जावं दी जर तर कार्याचेर देवाचें बेसांव ना जाल्यार तें कार्य सुफळ जायना. आनी त्या खातीर हांगासर मग अशें न्हू नृत्या द्वारे हांगासर प्रेयर डान्स करून हांगासर मुखार येतात. मिशेल एलिस्टा स्टॅरेल आनी लिविया आनी हांकां ट्रेन केलां रिमा कॉत पियूस नगर. मिशेल एलिस्टा स्टॅरेल आनी लिविया हांगासर प्रेयर डान्सा बराबर हांगासर देवाचें हाजीरपण हांगासर आसा करतात. तांकां आमचो समेस्तांचो स्वागत. तांणी दयाखन मुखार येवचें आनी हे कार्याची सुरवात करची. Da
देवरेंगरो मिशेल एलिस्टास टॅरेल लिविया बो अपुरबायच्या नृत्याद्वारे हांगासर हे मागणें सोलोन वेलें आनी तुमच्यो थाळयो पळोवनूच म्हाका समजलें तुमकां खंडीत जावन हें कार्य रुचलें त्या खातीर परत ह्या भुरग्यांक देव बरें करूं आनी मुगेशनो खंडीत जावन हांगासर आयिल्ले आमकां समेस्तांक ह्या नृत्याद्वारे आमकां स्वागत मेळ्ळो आनी तितलें मात न्ही धन्या देवाकी हांगासर ह्या कार्याक स्वागत मेळ्ळो धन्या देवाक मान केलो नमान केलो आनी मुगेशनो हांगासर आतां परत मुखार येता निधी डिसोजा मुखार येता आनी हांगासर एक अपुरबायेचें स्वागत नृत्य करचे खातीर निधी डिसोजा आमचे मुखार आसा आनी निधी डिसोजा कुंदापूर ओली रोजरी चर्च हाच्या लोड्स वाड्याची मानेस्त आनी मानेस्त मेघा आनी तशेंच प्रवीण हांची धूव आसा कुमारी निधी डिसोजा सृष्टिकर्ता देवर पादके ही सभया समर्पण संभ्रमद ही उत्सव हृदयद सुस्वागत संभ्रमद ही उत्सव हृदयद सुस्वागत करमुगिदु स्वागत प्रेमद मंत्रण सृष्टिकर्ता देवर पादके ही सभया समर्पण संभ्रमद ही उत्सव हृदयद सुस्वागत संभ्रमद ही उत्सव हृदयद सुस्वागत ಜನ್ಮವೇ ದೇವರ ದಾನ ಲೋಕವೇ ತುಂಬಿದೆ ದೇವರ ಪ್ರೇಮ ದರಿ ದರಿ ದದ ಪದ ಗ ಪಗರಿ ದರಿ ಗರಿ ಗ ಪಗ ಪದ ಪದ ಸರಿ ಗ ಪದ ದರಿ ಗ ಪರಪ್ರೇಮದಲ್ಲಿ ದೇವರ ವಾಸ ಪರಸೆರೆಯಲ್ಲಿ ದೇವ ಸನ್ಮಾನ ಪ್ರೇಮವು ಸಹಿಸುವುದು ಪ್ರೇಮವು ಕ್ಷಮಿಸುವುದು ಪ್ರೇಮಕ್ಕೆ ಸಾವಿಲ್ಲ ಪ್ರೇಮವೇ ಸರ್ವಸ್ವ ಪ್ರೇಮವೇ ಸತ್ಯ ಪ್ರೇಮವೇ ನಿತ್ಯ ಪ್ರೇಮದಿಂದ ಮುಂದಾಗೋಣ ಕರಮುಗಿದು ಸ್ವಾಗತ ಪ್ರೇಮದ ಮಂತ್ರಣ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತ ದೇವರ ಪಾದಕ್ಕೆ ಈ ಸಭೆಯ ಸಮರ್ಪಣ ಸಂಭ್ರಮದ ಈ ಉತ್ಸವ ಹೃದಯದ ಸುಸ್ವಾಗತ ಸಂಭ್ರಮದ ಈ ಉತ್ಸವ ಹೃದಯದ ಸುಸ್ವಾಗತ
विंदेके दत्तधीं तकिट दत्तधीं तकिट दत्तधीं तकिट तर्गिट तर्गिटतां दत्तधीं तकिट दत्तधीं तकिट दत्तधीं तकिट तर्गिट तर्गिटतां तर्गिट तर्गिटतों तर्गिट तर्गिटतों तर्गिट तर्गिटतां ಜಾತಿ ಭಾಷೆಯು ಪ್ರೇಮದ ಬೆಸುಗೆ ಮೇಲು ಕೀಳು ಕಲಹವು ಏಕೆ ಸ್ವಾರ್ಥವ ತ್ಯಜಿಸೋಣ ದ್ವೇಷವ ಅಳಿಸೋಣ ಹಂಚುತ್ತ ಬಾಳೋಣ ಸಮಾನತೆ ಬೆಳಗೋಣ ಕೆಲವೇ ದಿನದ ಈ ಬದುಕಲ್ಲಿ ಲೋಕ ಶಾಂತಿಗೆ ಬೇಡೋಣ ಕರ ಮುಗಿದು ಸ್ವಾಗತ ಪ್ರೇಮದ ಮಂತ್ರಣ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತ ದೇವರ ಪಾದಕ್ಕೆ ಈ ಸಭೆಯ ಸಮರ್ಪಣ ಸಂಭ್ರಮದ ಈ ಉತ್ಸವ ಹೃದಯದ ಸುಸ್ವಾಗತ ಸಂಭ್ರಮದ ಈ ಉತ್ಸವ ಹೃದಯದ ಸುಸ್ವಾಗತ ಕರ ಮುಗಿದು ಸ್ವಾಗತ ಪ್ರೇಮದ ಮಂತ್ರಣ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತ ದೇವರ ಪಾದಕ್ಕೆ ಈ ಸಭೆಯ ಸಮರ್ಪಣ ಸಂಭ್ರಮದ ಈ ಉತ್ಸವ ಹೃದಯದ ಸುಸ್ವಾಗತ ಸಂಭ್ರಮದ ಈ ಉತ್ಸವ ಹೃದಯದ ಸುಸ್ವಾಗತ खंडीत जावन वो स्वागत तुमकां पावलो म्हाका कळटा आनी म्हाका अशें न्हू स्वागत नृत्य केल्ल्या निधी डिसोजा हिका सोमेस्तांच्या तर्फेन म्हजे धन्यवाद. आजकाल सगळ्यांक कळीत आसा कित्याक कवळ्यो फकत कोंकणीच्यो मात न्हय हेर भासांच्योय कवळ्यो आज विक्रो जावंच्यो बारी विरळ कित्याक माध्यम चेंज जालां. आज दुसऱ्या माध्यमांनी लोक संगीत आयकता तरी पूण कवळ्यांचो विक्रो उणें जाला जाल्यार संगीत आयकतल्यांचो संख्यो खंडीत जावन चडूनच आसा. आनी म्हाका अशें न्हू ह्या वक्ता असल्या संदिग्ध परिस्थितींत मानेस्त फेलिक्स डिसोजा आनी धैर्यान मुखार वचून ही नवी कवळी काडूंक एक मेट काडलें आनी त्या खातीर खंडीत जावन दुनिया देवाची बेसांवां आशिर्वादां ताचेर आनी ह्या कवळेचेर खंडीत जावन आसतलींच. संगीत ल्हान भुरग्यांत हांव हर एकल्यांक आवडटा. संगीत आयकनातलो कोणी ना, संगीताक पिसवानातलो कोणी ना. आनी म्हाका अशें न्हू हांगासर फेलिक्स डिसोजान ह्या कार्याक आपयल्ल्यांत जायते म्हत्वाचे व्यक्ती आसात, जायते धार्मीक व्यक्ती हांगासर आसात आनी हांगासर ह्या पडद्यार जायते आमकां पळोवंक मेळटात आनी तांतले 17 जण आतां हांगासर ह्या वेदीचेर सोबचे आसात. आनी हांगासर हांव कोणाचीं नांवां आपयतां तांणी दया करून ह्या हांगासर मांडून दवरल्या मानशांचेर येवन बसोवन तांची बसका स्विकार करीत म्हणून फेलिक्स डिसोजा आनी ताच्या कुटुंबा तर्फेन हांव तांचे लागीं विनवणी करतां. हांगासर आयच्या कार्याक अध्यक्ष जावन हांगासर ह्या वेदीक येवचे आसात मानाधिक बाब जॉन आल्फ्रेड बार्बोजा, सेंट पियूस दाव्याची फिरगज पियूस नगर. तांणी दया करून हांगासर ह्या मानशेक येवंक तांचे लागीं म्हजी विनवणी. आनी तशेंच विगारवारांच्या अनुपस्थितींत फादर प्रवीण अमृत मार्टिस ते हांगासर हजर आसात. सेंट मेरीज पी यू कॉलेज हाचे प्रांशुपाल. तांणी दया करून हांगासर ह्या वेदीचेर सोबा जाय म्हणून तांचे लागीं म्हजी कालती विनवणी. आनी तशेंच मानेस वॉल्टर फेर्नांडीस, वायस प्रेसिडेंट पियूस नगर. फादर आल्फोन्स डिलिमा, कोटा पॅरिश. मानेसीन लीना तावरो, 18 आयोगांची संचालकी पियूस नगर. मानेसीन जेनी डेसा, सेक्रेटरी पियूस नगर. आनी तशेंच फादर
Anthony Lopez, Saint Anthony Church, Honnavara. Sister Irene Krasta, Mukil Mesrin, Saint Pius 10th School, Pius Nagar. And the Father Cyril Meneges, Saint Anthony's Church, Koteshwar. Father Deep Fernandez, Katkere Ashram. Sister Lydia Tavro. आणि तशेंच या कार्याचो आयचो महान व्यक्ती मानेस फेलिक्स डिसोजा, मानेस सेन जुलियाना डिसोजा आनी अल्ड्रिशा पियूस नगर. हांव चिंता हांवें कोणाची बरें नांवां सांगल्यात ती सक्कड हांगा आसात. म्हाका दिसनात कित्याक हांगासर म्हज्या मुखारच एक दिवो पेटला देखून हांव हांगासर कोणाची तोंडां पळोवंक म्हाका हांगासर दिसना. आनी म्हजी एक व्हडली संवय म्हळ्यार सकाळां आपोवचें आनी एक महान वर्त्या व्यक्तीक सोण सोडचें. आनी हांगासर आसा भोव पयसतावन कोडयाळ तावन आयला मानेस जॉयल पेरेरा. आयच्या ह्या कवळेक ताणें संगीत दिल्लें आसा. हांगासर तांणी फाटीं बसका घेतल्या. ताणी मुखार येयचें आनी हांगासर ह्या वेदीचेर तांची मानाची बसका स्विकार करीत म्हणून तांचे लागीं विनवणी. हांवें पयलें नांव उलोव केल्लें मानादीक बाप जॉन आल्फ्रेड बार्बोजा, सेंट पियूस दाव्याची फिरगज, पियूस नगर. आनी दयाकन पयलें उठल्यार हांव चिंता हेर कोणाची बरें नांवां सांगल्यात ते सक्कड फादर तुमकां हांव चिंता तुमच्या फाटल्यान येतले. देखून बाप जॉन आल्फ्रेड बार्बोजा मोगेच्यान जोरान ताळयो दिवया आनी समेस्तांक आमी व्हडा उल्हासान व्हडा संभ्रमान हांगासर ह्या मानशेक आमी स्वागत दिवया. मुगशनो हांगासर हांवें कोणाची बरां नांवां सांगलीं. एकलीं सुखान आसतना हांगासर ह्या वेदीचेर ह्या मानशेचेर सोबोन आसात. तांणी वयर येता आसतना तुमी जोरान ताळयो दिल्यो. आतां परत तुमचे लागीं म्हजी विनवणी परत जोरान ताळयो दिवया आनी तांकां आमी उल्हासूया. देव बरें करूं. आतां भोव आपुरबायेन ही मानशी सोबोन आसा. जायते मानाचे व्यक्ती ह्या मानशेचेर हांगासर सोबोन आसात. आमचो भारत देश विविध संस्कृतीचो देश. जायत्यो संस्कृती जायत्यो जातीगातीचो लोक एका देशांत जिवन आसा. आनी हांगासर आमच्या भारतांत स्वागत करूंक की जायत्यो रिती आसात. उतरां द्वारी, नृत्या द्वारी आनी तशेंच नाचा द्वारी. आनी मगशनो येदोळूच तुमकां स्वागत 2-3 रितीर जाला. आनी आतां हांगासर जमल्या समेस्तांक ह्या मानशेर आशिल्ल्यांक आनी तशेंच हांगासर मानशेच्या सकल्या आसल्या समेस्तांक स्वागत करूंक आयतो आसा. पियूस नगर फिरगजेचो उपाध्यक्ष मानेस्त वॉल्टर फेर्नांडीस. तांणी दयाकर मुखार येवचें आनी तांच्या उतरांनी हांगासर जमल्या समेस्तांक बरो येवकार मागचो. समेस्तांक देव बरी सांज दिवं. मोगाच्यानो
वेदीर आशिल्ल्या मुखेल सोयऱ्यानो तशेंच वेदी मुखार आशिल्ल्या म्हज्या समेस्त म्हज्या मोगाच्यानो आमी आयकलां आनी आमी जाणा आसा आमी देवाक लागीं आसा जाल्यार मागण्याची गरज आसा तशेंच आमी कांतारान आनी गायनांनी मागल्यार आमी देवाक आणखी लागीं जाता तुमी येदोळच ह्या CD विशयान MC इंट्रोडक्शन आनी परत सांगले ऑलरेडी आयकलां 2016 डिसेंबरांत हांव पियूष नगर पिरगेचो उपाध्यक्ष जावन विंचून आयल्या वेळार फेलिक्स म्हजे लागीं ताजी थोडी सलाह सुचना घेवन आयिल्लो त्या वेळा ताणें म्हाका एक म्हणलें एक उतर आणखी म्हाका उडास आसा देवाचे दयेन आमी तुका पियूष नगर इगर्जीच्या उपाध्यक्ष म्हणून आमी विंचून काडला तशेंच देवाचे दयेन म्हणून हांवें एक CD तयार केला त्या वेळा म्हळ्यार त्या डिसेंबर म्हयन्यांत देवाचे दयेन म्हणून ताणें एक कवळीक उक्ती केल्ली त्या कार्यक्रमाक हांव आयिल्लो ताजे उपरांत तो म्हाका मेळिल्लो त्या दीस ताणें म्हणलें एक उतर आसा तुज्या आवदेंत म्हाका आनी एक कवळीक करूंक आसा ताका त्या कार्याक तुवें येवन बरें मागिचें आनी स्वागताची 2 उतरां उलयचें म्हूण ताणें म्हाका सांगिल्लें आसा पळय मोगच्यानो देवाचे दयेन फेलिक्सान परतून देवाचें राज म्हळ्यार देवाचें राज अंगात आसा आनी थोडेच घडयेन तें आतां त्या कवळीक उक्तावण जाता हांवें सांगचें CD म्हणजे देव आमच्या सांगात ऑलरेडी हांगा आसा ताणें सांगले उतर प्रकार ताणें आनीक कवळीक उक्तावणाचे कार्यक्रम हांगा मांडून हाडला तुमकां गुर्त आसा ह्या कश्टाच्या काळार हे करचें म्हळ्यार तितले सुलभेचे विशय न्ही जाल्यार सादारण एक वर्स आदी तो म्हजे लागीं आयिल्लो ताजे प्लॅन आनी म्हाका सांगलें त्या प्रकार ताणें हें मांडून हाडलां ह्या कार्य हांव चड उलोवंक वचना ह्या कार्याक आयिल्ल्या तुमकां समेस्तांक हांव स्वागताची 2 उतरां उलोवचे खातीर हांव तुमच्या मुखार आसा हांव पयलें स्वागत करूंक आशेता आयच्या कार्यक्रमाचे अध्यक्षपण घेवन CD उक्तावण करच्या आमच्या पिरगरीच्या विगार बापांक तांकां हांव फेलिक्सा तर्फेन हांव स्वागत म्हूण सांगता तशेंच वेदीराजच्या होन्नावरतावन आयल्यात फादर एंटनी लोपेज बाब तांकां हांव तुमचे तर्फेन आनी फेलिक्सा तर्फेन स्वागत म्हूण सांगता विगार वाराच्या तांकां येवंक जावना तांच्या बदलाक सेंट मेरीज PU कॉलेजीचे प्रांशुपाल आनी कुंदापरी गरजेचे आमचे प्रवीण अमृत मार्टीस बाप आयलात तांकां हांव तुमचे तर्फेन स्वागत म्हूण सांगता कोटातावन अल्फोन्सा डिलिमा बाप आयलात तांकां हांव ह्या कार्याक स्वागत म्हूण सांगता कोटेश्वर तावन फादर सिरिल मिनेजस आयलात तांकां हांव स्वागत म्हूण सांगता तशेंच कटकेरे सांत आंतोन आश्रमातावन फादर दीप फर्नांडीस आयलात तांकां हांव स्वागत म्हूण सांगता तशेंच मँगलोर तावन जोएल पेरेरा आयलात तांकां हांव स्वागत म्हूण सांगता तशेंच सेंट प्युसीस इस्कॉलाची मुखेल मेस्टीन सिस्टर आयरीन क्रास्ता हांगासर वेदीर आसा तिका हांव स्वागत म्हूण सांगता तशेंच तिचे सांगता सिस्टर लिडिया तावरो आयला तिका हांव स्वागत म्हूण सांगता तशेंच आमच्या पिरगजीच्या गवळीक मंडळाचे कार्यदर्शी कुमारी जन्नी डेसा हांगा हजर आसा तिका हांव स्वागत म्हूण सांगता तशेंच आमच्या पिरगजीच्या 18 आयोगाची संयोजकी श्रीमती लीना तावरो हांगा हजर आसा तिका हांव स्वागत म्हूण सांगता तशेंच वेदीर आयच्या सीडीचो निर्मापक फेलिक्स डिसोजा आनी ताजी पत्नी जुलियाना हजर आसात तांकांय तुमच्या तर्फेन हांव स्वागत म्हूण सांगता तशेंच वेदी मुखार आसल्या तुमकां समेस्तांक हांव
फेलिक्सा तर्फेन स्वागत म्हणून सांगून आणि आता हांव वेदीर असल्या सयऱ्यांक फेलिक्सान एक फूल दिवन तांकां स्वागताचे मान दिजे म्हणून हांव विनंती करता. देव बरें करूं. माणूस वॉल्टर फेर्नांडीस तुमकां बोवापुरबायच्या उतरांनी जमल्या सुमेसांक तुमी स्वागत केलो आनी खंडीत जावन तुमचो स्वागत तांकां सुमेसांक तो पावलो. आनी तितलें मात न्हय, मानेस्त फेलिक्स आयच्या कार्याचो गुरकार ताणें हांगासर आसल्या सुमेसांक ताच्या काळजा गुंडायत हांवन उपकार आठवून सुमेसांक फुलां दिवन सन्मान केलो, फुलां दिवन स्वागत केलो. मानेस्त वॉल्टर फेर्नांडीस आनी फेलिक्स डिसोजा तुमकां दोगांयकी आनी हो स्वागत स्विकार केल्ल्या सुमेसांकी धन्यवाद. मग न्हू आयच्या कार्ये चड लांब आसचें ना, तरी पूण कितें जावंक आसा, कितें सांगूंक आसा तें सांगूंकच आसतलें. आनी तशें आसतना हांगासर ह्या कार्याक प्रास्तावीक उतरां उलोवन हांगासर ह्या कार्याक बरें मागता. मानेस्तीन जेन्नी देसा कार्यदर्शी सा पियूस दाव्याची फिरगज पियूस नगर. सर्वांकी स्वागत केला. वॉल्टर तुकाय स्वागत. समेस्तांक बरी सांज मागता आनी वेदीर आसल्या सर्व याजक बापांक, मानांच्या सयऱ्यांक आनी ह्या सभासलान हजर जाल्ल्या सर्वांक म्हजें वंदन अर्पिता. मोगाच्या न्हू, तुमी आयकून आसात आनी जाणात आयचो हो दीस भोव अप्रुपाचो आनी विशेश दीस. आज ह्या सभासलांत मानेक्स फेलिक्स डिसोजाची भक्तिगितांची दुसरी कवळी तुजे राज आनी थोड्याच वेळान उक्तावण जावंक आसा. ह्या संदर्भार ह्या कार्या विशयान थोडी प्रास्तावीक उतरां उलोवंक हांव आशेतां. एक भक्तिगितांची सीडी तयार करचें सुलभायेचें काम न्हय. ताचे फाटल्यान जायतो वावर करूंक आसा. सुमार 3-4 म्हयन्यांतावन फेलिक्स निरंतर वावर करनासलो. राती न्हिदन पर्यंत सीडी, कांतारा, ताळो अशें सपण्यान आसलो म्हण चिंता. आनी आज ताचें सोपान पोंताक पावला आनी तो दादोसकायेन आसा तशें भोगता. आनी ह्या संदर्भार फेलिक्स चलोन आयिल्लें मेटां तुमचे मुखार प्रस्तुत करचें बरें म्हण म्हाका भोगता. फेलिक्साक आनी कंताराक लागशिल्लो संबंद आसा म्हणयेत. बेळयेसिरी मोळके येल्ले म्हण कंदणांत सांगणी आसा. फेलिक्स भुरगे प्रायरीच चरुणें 5-6 वर्सां प्रायेचो आसतना गायन मंडळीच्या सांद्या सांगाता बसून आसतलो. गावपी जावन न्हय, बगर गायनाचें आकर्शण ताका थंय ओडटलें. क्रमेण वाडोवन येतना वाजंत्राक हात लावन पळोवचो आनी ताचो ताळो आयकोनचो ताका दादोसकायेचें जावन आसलें. अशें आसता बाप विन्सेंट डिसोजा आमच्या पियूस नगर फिरगजेंत सेवा दिवन आसल्या वेळार मदें मदें ऑर्गन खेळोंक प्रयत्न करतलो. एक आयतारा ताणें ऑर्गन खेळिल्ल्या वेळार ताच्या मायन आयकून बरें जावना रे, बरें करून खेळ म्हण सांगिल्लीं उतरां आपणाक प्रेरण दिवंक लागले म्हणटा फेलिक्स. तितलें मात्र न्हय, ऑर्गन खेळोंक कोणी नातल्या गरजे वेळार ते खेळोंक बाप विन्सेंट डिसोजान ताका प्रोत्साह दिल्लो आसा.
उपरांत बाप मॅक्सिम नोरोना आतां कोडयाळ दियासदीचे विगार जराल आमच्या फिरगजेन सेवा दिवन आसतना फेलिक्स प्रबुद्ध वास बी जावन उदेलो आनी ताणें आपलें ऑर्गन ताका शिकोवंक दिलो आनी नोट्साची जाणवाय ताका दिली. सुमार 30-40 वर्सां जावन आमच्या पियूस नगर पिरगजेंत गायन मंडळींत फेलिक्स सेवा दिवन आसा. ते आमचे वर्तें बागबणयेत. बाप विल्फ्रेड गोन्साल्वीस, बाप वॉल्टर मेंडोन्सा पियूस नगर पिरगजेंत सेवा दिवन आसतना ताका भरपूर प्रोत्साह दिला. आनी आतांचो विगार बाप जॉन अल्फ्रेड बर्बोजा खुद्द गावपी जावन आसून स्टुडिओ रेकॉर्डिंगाची जाणवाय आशिल्ले ताच्या हर एका वावराक उत्तेजन दिवन आसात. केवळ वाजंत्र वाजोवचें मात्र ताचें देणें न्हय, तो एक बरो गावपी. वाजंत्र खेळतना तो खुद गायता. गावचें आनी खेळचें सांगाता करतना खंयच्याय संगतींनी तो चुकनातलो. तें ताका देवान दिल्लें वर्तें देणें. फाटल्या 4-5 वर्सां ताका भक्ती गितां रचून ताळो संयोजन करून सिडी मुखांतर गितां जिवाळ उरोवची आशा उदेली. ह्या विशयांत वावर करून 2016 इसवेन गायन मंडळीच्या रुप्योत्सवा वेळार पियूस नगर पिरगजेच्या भांगरोत्सवा संबंदी आपली पयली भक्तिगिताची सिडी तुजे दयेन उक्ताड्याक हाडली. 12 कांतारां रचून ताळो दिवन आमच्याच पिरगजेच्या गावप्यांनी गावन रचिल्ली ती सिडी आजून इगर्जेंत आनी कुटुंबांनी आयकूंक मेळटा. एकल्यानच गितां रचून ताळो दिवन गावचें सुलभायचें न्हय. तें देणें आमच्या पिरगजेंत देवान फेलिक्साक दिलां म्हणयेत. ह्या दिसांनी संवसारार कोवीड पिडा विस्तारलेल्या वेळार कामांचो अवकाश उणो आसले तेन्ना ताणें गितां रचून ताळो घालून सिडी काडची अभिप्राय म्हज्या मुखार दवरले वेळार हांवें सांगलें हें साध्य गे. तशें आसता तो म्हणालो म्हज्या मोगाची थोडीं आसात तांच्या सहकार्यान साध्य जातलें म्हण सांगून तो मुखार गेलो. फेलिक्साक ताच्या काळजाचे अत्रेक आपणा थंय आसची तालेंतां दांपून वचोंक सोडिना जालीं आनी तो वावराक देंवलो. सगळ्या कुंदापर वाराड्याच्या पिरगजांक सांगता काणयेवन वाराड्याच्या गावप्यांक अवकाश करून दिवचो म्हण ताचें चिंतप आशिल्लें. आनी त्या दिशेन ताणें वावर सुरू केलो. 15 कांतारां तयार केलीं. तातूंत 11 कांतारां ताणेंच रचलीं. ताच्या लक्षिले वळखीचे बाप अँटनी लोपेस, बाप फ्रांसीस कर्नेलियो, बाप मार्टिन डिमेल्लो, बाप जॉन बर्बोजा आनी फास्कल डिसोजा कुंदापूर हांच्या सहकारान कांतारां रचून ताळो दिवन सगळ्या वाराड्याच्या गावप्यांक तशें हेर फामाद गावप्यांक विंचून सांगता काणयेवन रेकॉर्डिंग करून आपली सिडी भोव बरी जावंक केल्लो ताचो वावर होगळीकेचो. आनी आज ह्या कार्याक वाराड्याच्या पिरगजांक लागीं हाड एक मंचार एकठावन उद्घाटन करचें कार्य मांडून हाडलें वर्त्या संतोशाचें. हें जावंक कारण तुमचो मोगाचो सहकार म्हण म्हाका भोगता. आज फेलिक्स ह्या पावंडाक पावोंक कारण ताची आवय देवादीन सिलेस्तीन डिसोजा. तिच्या प्रेरणान तो ताची देणी उर्जीत करूंक पावलो आनी ती देवादीन जावन 20 आनी 7 वर्सां संपल्या ह्या संदर्भार तिच्या उगडासाक ही सिडी ताणें तिका समर्पिला आसता. तिचो आमी उगडास काडया आनी मानेस्त फेलिक्साच्या वावराक सर बरें मागया. देव बरें करूं. भुवर्ताबरीत प्रास्ताविक उतरां उलयल्ल्या हांगासर मानेस्तीन
मानेस्तीन जेनी डेसा तुमकां देव बरें करूं हांवें वडोलूच सांगलें हांगा बरयल्लें थोड्या दिसांना कित्याक वो दिवो शीदा म्हज्या दोळ्यांक मारता तशें जाल्ल्यान थोड्यांक 4 दिसता थोड्यांक 8 दिसता देखून बक्षया मानेस्तीन जेनी डेसा तुका परत हांव म्हणटा देव बरें करूं मधुर संगीत लारा गुंतून ती कांतारा सोबीत सुंदर कवळी ती पावतेली तुमच्या घरा मधुर संगीत लारा गुंतून ती कांतारा सोबीत सुंदर कवळी ती पावतेली तुमच्या घरा वय मोगशनो मानेस पास्कला विशांत मानेस्तीन जेनी डेसान भोव आपुरबायच्या प्रास्तवीक उतरांनी हांगासर जायतें सांगलें आनी ह्या कवळे विशांत आमकां खंडीत जावन थोड्या तरी जाणां जावची हांगासर आमकां आशा आसा आनी त्या खातीर मानेस्त फेलिक्सान हांगासर मानेस्त पास्कल डिसोजा हाका वेंचून काडला पास्कला विशांत हांवें मोटव्यान सांगचें जाल्यार रोजरी क्रेडीट कोऑपरेटीव सोसायटी असो CEO जावन आसा आनी तशेंच संगीतांत ताजो इवुकल्लो हात कितलींगी वर्सां जावन कुंदापूर रोजर माय फिरगजेंत कॉयराक तो कीबोर्ड खेळोन आसा आनी तितलें मात न्ही येदोळूच कोंकणी मायेच्या पालवांत ताणें 2 ताच्यो कोंकणी कवळ्यो घाल्यात सुकणी गायतात आनी तशेंच सँड्रिया म्हणलें मानेस पास्कल डिसोजा हांगासर मुखार येता आनी ह्या कवळ्या विशांत मोटव्यान हांगासर जमल्या समेस्तांक परिचय करून दिता वेदीर हजर आसलेल्या मानेस्तानो तशेंच फेलिक्साच्या अभिमानीनो तुमकां समेस्तांक हांव देव बरो दीस मागतां मोगाचें न्हू तुजें राज हे शब्द खंय थावन आयलो म्हणटात गे तुमी सांगच्यात गे हांवें वय करेक्ट आमच्या बापा मागण्यांत जेजू ताच्या शिसांक शिकवन आसतना लुकाचो अध्याय 11 वळ 2-4 आमच्या बापा मागणें ताणें शिकोवन दिलें ताच्या शिसांक वळ 10 हातू तुजें राज्य म्हणलें जेजूचें उतर तातूंत आसा तशेंच फेलिक्सान तुजें राज येवं म्हणून देवाच्या राज्या विशांत प्रसारून 15 कांतारां ह्या सिडींत देवाचें राज ह्या सिडींत कांतारा रुपार फेलिक्स जेजूचे मिसांव काम ह्या मरिफात तो मुंदाचून आसा ह्या भक्ता ताका आमा समेस्तांच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा ताच्या मुखल्या वावराक देवाचो आदार आशेता फादर एंटनी लोफेज म्हाका स्टुडियोंत मेळिल्ले त्या वेळा ताणें सांगलो आतां म्हाका उडास येता फेलिक्स खंय आसा तूं थंय आसय वय न्ही फादर वय फेलिक्स खंय आसा तूं थंय आसय तशेंच खंय म्युजीक आसा थंय पास्कल आनी फेलिक्स सांगात आसात मोगाचें न्हू हांव तुमचे लागीं उपकार मागतां ही CD बऱ्यान आयकया आनी देवाचे उतार हेरांकी प्रसार करूंक तुमी ताका सहकार दिया ह्या सिडींत तुजें राज थंय आमी आतां पळयता मुखार भोव आपुरबायेन जेजू बसला सीस भोंवती ताचें उतर आय कितलें आपुरबायेन चीत दिवन आयकोन आसात पळय एक पुटी न्ही गे भोव आपुरबायेन तें पळोवन आसात आनी ताचें उतर तांच्या काळजांत तांणी काण घेवंक ते प्रयत्न करीत आसात मोगाचें न्हू ह्या CD हांव चड उलोवंक वचना ह्या CD विशांत फादर जॉन आल्फ्रेड बर्बोजा तशेंच फादर फ्रांसीस कर्नेलियो फादर एंटनी लोफेज तशेंच फादर जीवन मार्टिस आनी तशेंच फेलिक्स डिसोजा पयले कांतार पळया संतोषान उल्हासान हें गायला मंगळूर अनिल डेसा ताचे उपरांत क्रिस्त्राया डॉक्टर प्रशांत राज हाणें सिंग केला ताचे उपरांत बापा भुरगीं तुजी हें हॅरिएट ब्रगांजा पयलें कुंदापूर आसलें पियूस नगर आसलें ताचे उपरांत कुंदापूर काजार जावन आयलें आतां मंगळूर ते वस्तीकरण आसा
ताचे उपरांत संतोषान काळीज मुचें भरला हें शिल्पा कुटिना हिणें सिंग केल्लें. ताचे उपरांत अत्मीक खाणान जुलेट ऑलिंपिया लाझरस हिणें सिंग केल्लें. ताचे उपरांत आलेलुया जॉन्सन डिसोजा आनगडली हाणें सिंग केल्लें. ताचे उपरांत उंड्या रुपार शिल्पा कुटिन्ना हिणें सिंग केल्लें. ताचे उपरांत जेसू मरिजुजे ग्लॅनिस मारिया लुवीस हिणें सिंग केल्लें. ताचे उपरांत रोजार माये फादर एंटनी लोपेस हांणी सिंग करतना हांव स्टुडियंत आसलो. भोव वापूर बायन धैर्यान म्हणल्या बरी रोजार माय तांचो एक वॉयस आसा ब्युटिफूल वॉयसचो बारीक खुशी जाली म्हाका तें पळोवन. ताचे उपरांत सोबीत फुलां सोदून ते म्हज्या तूं प्रमिता डिसोजा हिणें सिंग केला. ताचे उपरांत मोगाळ पात्रोन सांत आंतनी हें वेलिटा लोबो हिणें सिंग केला. ताचे उपरांत पियूस धाव्या हें जुलियाना डिसोजा फेलिक्साची पतीण तिणें सिंग केला. तशें सांगाता पियूस नगरच्या सभार क्वायरिस्तांनी तें सिंग केला. ताचे उपरांत बेतलेम नगरी परत्यान डॉक्टर प्रशांत राज भोव हाळिल्लो सिंगर तो. तें पाद्री फिल्मांत पळोवंक गेल्यार तुमकां मेळटा. रात जाल्यार रात भोव आपूर बायन ताणें सिंग केल्लें. ताणें 2 कांतारां तो ताणें सिंग केल्यात. तशेंच लिरिक्स फेलिक्स डिसोजा हाणें बरयल्लीं कांतारां 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 13, 14, 15. तशेंच फादर कर्नेलियोन घडल्लीं कांतारां नंबर 10 आनी फादर एंटनी लोफेज हाणें घडल्ले कांतार नंबर 11. तशेंच फादर जीवन मार्टीन हांणी सवे कांतार घडला आनी ताळो दिला. तशेंच हांवें 12 कांतार सोबीत फुलां फुलोवन ते हांवें घडल्ले आनी ताळो दिल्लो. तशेंच हार्मोनियम रेकॉर्डिंग संगीत गुरू जॉयल पेरेरा बिजे हांकां पळोवन म्हाका खाली कॅसेटीन मात्र हांवें तांचो फोटो पळयल्लो. ते इतले सोशल आनी कितले आपूर्बाय कितले मोवाळ्याचे म्हणल्यार त्या दीस म्हाका स्टुडियोंत कळोवन आयलें. कित्याक म्हणल्यार पळय आपूर्बायन ते उलयतात आनी करेक्शन आसल्यार अनेक पटी सिंगर ते तशें न्ही अशें न्ही म्हणनात. अनेक पटी सिंगर तूं बारी बरें जालें तुजें. तशेंच सिंगरांक ते उत्तेजन दिवन आसात. तशेंच रेकॉर्डिंग केल्ली कार्मेल स्टुडियो मँगलोर. थंय म्हळ्यार भक्तीक वारें वळता. थंय पाद्र्या बसतात थंय गे भक्तीक वारें खंय वळटा. तशेंच कार्मेल स्टुडियोंत थंयच बाळूक जेजूचें पुण्यक्षेत्र थंयच आसा. थंयच्या वातावरण ह्या सिडीचेर प्रभाव घालूंक पावला म्हणून हांव पावोवंक आशेतां. तशेंच कवर पेज पिंटो वा मंजूर तांणी भोव वापूरबायन ते कवर पेज ताणें हातूं आसा करूंक ताणें प्रयत्न केला. म्हाका न्हू हांव आनी फेलिक्स परतन सांगता खंय फेलिक्स आसा थंय पास्कल आसा. म्हळ्यार आमी ल्हान थावन कीबोर्ड शिकोवंक आमी मस्त प्रयत्न केल्ले. आमचे लागीं कीबोर्ड नासले. मानेस्त आदलो आमचो क्वायर मेस्त्री क्लिफर्ड डिसोजाचो उडास काडूंक हांव हे बघता चिंता. कित्याक म्हळ्यार तांच्या घरा वचून ते हार्मोनियम आसले हार्मोनियम ते कशेंय तरी बायकार दवरून हाडून आमी घरा प्रॅक्टीस करताले. हांव प्रॅक्टीस म्हळ्यार आमकां कोणूय नोटेशन शिकोवचें कोणूय नात. ह्या सामच्याच एक इयरिंगार आमी शिकिल्ले आसा. मोगाच्या न्हू सडी तुलोवंक हांव वचना. परत तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा आनी हो अवकाश करून दिल्ल्या फेलिक्स तुका देव बरें करूं आनी सर बरें मागून ही म्हजी 2 उतरां अखेर करता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. मानेस पास्कल तुका भोव आपूर्बायन ह्या CD विशयांत तुवें हांगासर परिचय करून दिलय आनी थंयसर पिंतुरांत जेजू कितें सांगता तें जोम्याच्या काळजान गेलें आनी हांगासर मायका मुखार पास्कलान कितें सांगलां तें हांव चिंता तुमच्या काळजान गेलां. त्या खातीर पास्कलाक परत हांव म्हणटा देव बरें करूं. आनी वडोलता हांव CD विशयांत उलयतात पूण खंयसरी CD दिसना. CD खंय आसा म्हणून कोणाक कळीत ना कोण ना. आनी हांगासर आतां वेळ आयला ह्या CDच्या उद्घाटनाचो. आनी आतां हांगासर पियूस नगरचे
विगार मनादिक बापू जॉन आल्फ्रेड बार्बोजा हांच्या पवित्र हातांनी ही सीडी उक्तावण जायचंय म्हणून फेलिक्साची आनी तांच्या कुटुंबाची आशा आसा देखून मगोशनो हांगासर ही सीडी बाप जॉन आल्फ्रेड बार्बोजा हांच्या हातांत जात आसतना डायकन हांगासर वेदीर आशिल्ल्या समेस्तांनी एगरीबर उबे रावचें आनी सकला बसून आसल्यांनी डायकन ताळयो दिवन हांगासर तुमचे उल्हास पाठोवचें. समाधानेची तुझे रास्ते भोगसाण्याचे तुझे राज माया मोगाचे तुझे राज अमर जीविताचे मनगरी मोरयेचे उदरी सीडींतली पुरा कांतार हांगासर वाजयली जाल्यार कांय एक 1.5 घंटो तुमी हांगाच बसपाक पडटा देखून ती सीडी तुमी मोलाक काण घेवची आनी तवळ कलाकाराक कंडीस जावन तुमचो प्रोत्साह मेळटलो आनी ताचे उपरांत आतां आदवेंताचो काळ हेर पोदां हेरांच्यो कॅसेटी थोड्या दिसां खातीर इल्ल्यो कुशीक गेला आनी कितें आसा भक्तीक तें आयकया आनी तवळ क्रिस्तेनाच्या काळाक आमी सहकार दिल्ल्या बरी जाता. आनी मग हांगासर बाप बार्बोजा आनी हांगासर उद्घाटन केली आनी तशेंच वेदीर आशिल्ल्या समेस्तांनी आमकां सहकार दिलो आनी तशेंच तुमी मगोशनो ताळयो दिवन ह्या सीडीक बरें मागलें त्या खातीर तुमकां समेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आसतना ह्या सीडीचो विक्रो बऱ्यान जावं दी आनी सगळ्या संवसारभर कोंकणी क्रिस्तांव मतगात ही सीडी फामाद जावं दी म्हणून आमच्या समेस्तांची आशा आमच्या समेस्तांचो अत्रेग. कन्नडांत एक सांगणी आसा कोंद पाप तिंदू परिहार म्हणून वय हांगासर बाप आल्फ्रेड बार्बोजा आनी हांगासर सीडी उक्तावण केली आनी उक्तावण केल्या उपरांत तांणी त्या सीडी विशांत कांय 1-2 शब्द उलय जैस पडटात आनी त्या खातीर आमी समेस्त आयकोंक आशेतां. बाप आल्फ्रेड बार्बोजा तुमी दयाकन मुखार येवचें आनी तुमचीं 2 उतरां हांगासर उसारूंक तुमचे लागीं फेलिक्सा तर्फेन म्हजी विनवणी. मोगचनो तुझे राज ही सीडी उक्तावण जाली हाचे फाटल्यान कितलो वावर गेला ह्या विशयांत प्रस्तावन आमी आयकल्लें आसा. प्रत्येक जावन लॉकडावनाच्या संदर्भार खंयी वचोंक ना कितेंय करूंक ना उदेलो दीस कसो आखेर करचो म्हणलें तसल्या त्या परिस्थितींत फेलिक्सान हातीन घेतलो वावर भक्ती गितां रचचें ताळो सजोवचें आनी त्या मारिफात जाय तितलीं हीं गितां जालीं म्हणटच एक सीडी काडची म्हणून असलो वावर आखरेक आमच्या हातांत ही सीडी पावल्या सार्थक म्हण दिसता. म्हूण ताचे फाटलो वावर जायते फावटी एका उतरा खातीर जायते फावटी त्या उतराक सरी जावन ताळो सजोवच्या त्या वावरांत कितलो वेळ कितलीं वरां आनी थोडे फावटी तें साद्यच जायना म्हणजे तसल्या हंताक सयत पावचें आसता आनी तसल्या वेळार हठान पुरासाण लेखीन आसता सोंसणिकायेन हो वावर फेलिक्सान केल्लो आनी उपरांत ताका
साबारांनी प्रोत्साह उत्तेजन आनी संगीताच्या वावरांत मुख्य जावन संगीत गुरू जोएल पेरेरा हाणें दिल्लो सहकार आनी आमरी फात ही CD आमच्या हातांत आसा. तुजें राज सुम्याचें राज ह्या विशयांत आमी नियाळूंक आनी हे आमचे थंय आमच्या काळजान मनान घेवंक आमकां आदार जावची ही गितां खंडीत जावन आमच्या हर एकल्याच्या घरांत गाजय आनी ह्या मारिफात हो वावर केल्ल्या मनशाक आपलो वावलो सुफळ जालो म्हणून भोगजय. ह्या खातीर आमी समेस्तांनी हेर कितेंय उत्तेजन आमकां दिवंक जायना. चड व्हड मापान जाल्यारय एक CD आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबांत ह्या कुंदापूर वाड्याच्या फिरगजांच्या कुटुंबांनी एका कुटुंबान एक CD पुणी घेतली जाल्यार हो वावर सार्थक म्हणून जाता. खरें फिलिक्साच्या मतींत आनीकी नव्यान हो वावर करची उर्बा आसा. आमी ताचे लागीं उलयल्ल्या त्या संदर्भार ह्या मारिफात जी गितां देवाच्या माना खातीर ताणें दिल्ल्या देण्यांचो उपयोग करून ताकाच होगळाप आनी स्तुती दिवचे खातीर केल्लो उरचे तसलो मात्र न्हय. ताचे वरवीं हेर कितेंय फायदो मेळटा वा ना तें मुख्य न्हय. बगार देवान दिल्लें तें देणें ताचे दयेन जें कितें आमकां फावो जालां तें मानून घेवन तें रुता करून देवाक समर्पण दिवंक साध्य जावचेंच हे कोर्तें दादोसकायेचें म्हूण ताणें लेखिल्लें. आनी ह्या खातीरच फुडल्या दिसांनी फुडल्या वर्सांनी आनीकी चडीत असलो वावर दिवंक ताका मोन आसा. आमच्या सट्टांचो पाठिंबो ताका मेळत वयतल्यार मुखल्या दिसांनी आनीकी चडीत मापान असलीं भक्ती गितां आमकां आयकूंक मेळटलीं आनी आमच्या तोंडांत ती गितां घोळटलीं. आज म्हाका व्हरतो संतोश भोगता ही कवळी उक्तावण करूंक आनी सगळ्या आमच्या कोंकणी क्रिस्तांव परजेक ती तांच्या हातांत दिवंक आनी ह्या मारिफात सुम्याची स्तुती ताचें राज आमचें तें आमी घेवंक आमकां आमी आयती करूंक. ह्या वावरांत सहकार दिल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं म्हणटना फेलिक्साक अभिनंदन म्हणटा आनी आनीकी चड मापान हो वावर मुखार व्हरून वचोंक सरेस्पोर ताका आदार दिवन चलोवन व्हरून म्हणून मागोवन म्हजी ही 2 उतरां आखेर करता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. बाप आल्फ्रेड बर्बोजा तुमकां तुमच्या उतरांनी हांव चिंता फेलिक्साची उमेद आणखी वाडली आनी खंडीत थोड्याच तेंपा भितर परत तिसरी कवळी फेलिक्सा थावन येवंकी पुरो आनी येतली म्हणून आमची समेस्तांची आशा आनी अत्रेग. आनी म्हाका न्हू आयचो ह्या कार्याचो गुरकार आसा मानेस्त फेलिक्स. ताच्याच मिनतेन ही CD ताणें आज उक्तावण केल्या. ही CD तयार जाल्या आनी आतां हांगासर मानेस्त फेलिक्स मुखार येता आनी ताची बोगणां हांगासर आमच्या मदगांत वांटून घेवंक आशेता. वेदीर आसल्या सर म्हज्या येजाक बापानो मोगाच्या येजाक बापानो धार्मीक भयणीनो तशेंच वेदी मुखार हजर आसल्या म्हज्या मोगाच्या सर वाराड्याच्या फिरकतगारांनो म्हाका परतो संतोश कित्याक म्हूण सांगल्यार ही CD करूंक 3 कारणां आसलीं.
एक कारण जावन आसा आदली सीडी तुजे दयेन म्हणली. ती सीडी साबारा कडेन हांवें विचारल्या वेळार हर एकल्याच्या कारांत हर एकल्याच्या घरांत तांणी म्हाका प्रोत्साह दिलो, तूं आनी एक सीडी काड, तुजी सीडी आमच्या कारार चलते आसा म्हूण सांगून. एक ती जाल्यार पाठिंबो दिल्लो. आनी दुसरी जावन आसा म्हजी माय सोडून 2018 इस्वेंत 25 वर्सां जाता. तदोळस हांवें काडीचें म्हणून चिंतिल्लें, जावंक ना. ताका ती अर्पिची म्हणून सांगून भारी म्हजी एक आशा आसली. ताजे उपरांत तिसरें कारण कोरोना. ह्या वेळार आमचें वावर फुल्ल स्टॉपच जालें. 2 म्हयने गेले काम नासतना. आनी कशें दीस पाशार करचें म्हूण म्हाका कळना. त्या देखून कीबोर्डार बसून एकच कांतारा कन्न टायम पाशार केलो. 1 जाली, 2 जाली, 3 जाली, अशेंच 7, 8, 9 जावंक आनी ही खबर हांवें आमच्या विगार बापाक कळयली. तशेंच पास्कल आसात, तशेंच कोटा थावन ओलंपिया तिका कळयलें. ताच्या उपरांत आमचे म्हजे मिसेसाची भयण ग्लॅनिसाक कळयलें. ताच्या उपरांत जॉन्सनाक कळयलें. ताच्या उपरांत कळ्ळें, इल्लो धैर्य मेळ्ळें, हांव तुमकां सपोर्ट करता, तूं मुखार सर म्हूण सांगून. धैर्यान मेळट गेलें. म्हजे वॉट्सॅपार इल्ले कॉन्टॅक्टार आसले, एक मॅसेज केली, अशें हांवें चिंतलां, तुमकां जर तर स्पॉन्सर करूंक मोन आसल्यार म्हाका कळया म्हणून. तितलेंच केल्लें. हांव कोणागेरी वचोंक ना, तुमकां कळीत आसा, हांव कोणागेरी वचोंक ना. तीच मॅसेज आज म्हाका संपूर्ण तरा कॅसेटीचे पयशे तुमी भरती करून दिला. तुमकां व्हडलो म्हजो नामान आनी हांव तुमकां उपकार आठयता. कोणाच्या घराच वचनासतना खाली मॅसेजानच तुमी म्हाका ताजो आयवाज बोन दिला. म्हाका अजाप दिसता, ह्या कठीण परिस्थितीर तुमी म्हजो कितलो मोग केला म्हूण सांगून म्हाका तांतू कळटा. ताच्या उपरांत ही उतरां म्हणटा पाद्राबान ओडोलच सांगल्या विगार बापाने. उतरां बारीक कठीण, एक शब्दच मेळनात. 1 म्हयनो गेल्लो गे आसा एक शब्दा खातीर. मनादीक बाब एंटनी लोपेज म्हाका खंय थावन खंय लिंक जालें म्हण कळना. 500 वर्सां थावन ते म्हजे मस्त मोग करतात. धाड दी रे तुजी कांतारा, हांव सारकें करता म्हणून. ताणें पुरा पळयली आनी व्हरोन पळयली. तितलेंच नासतना म्हाका आनीक आशा आसली, पळया 2 पाद्रा बागदर घेया म्हण सांगून. मागीर फ्रांसीस कार्नेले पाद्र तांकांय ते म्युजिशियन तांकांय धाडली. 2गूय जाणांची अभिप्राय हांवें कलेक्ट केली. खंयचो शब्द बरो आसा विचारून काडले आनी ते कुडसून बऱ्यांतली बरी उतरां घालून ते सजयले. वारड्याच्या नव्या ताळ्यांक हांवें अवकाश करून दिवचे म्हणल्यार आशा की म्हजी आसली. त्या देखून 4 नव्या ताळ्यान ताका अवकाश दिलो. त्या देखून म्हाका खुशी जाता, कित्याक म्हळ्यार ही आमच्या फिरगेजीची न्ही सगळे वारड्याची सीडी म्हणूंक म्हाका व्हरतो संतोश भोगता. ताच्या उपरांत मानेस्त जॉयल पेरेराक वळखनातलो कोणी ना. हांव ल्हान आसतना टीव्हीर मात तांकां पळयतालो, बाबा कशें उलयता, कशें म्युजिकाचे विशय म्हणून. हांव लागसार वयताना म्हाका बगलें, म्हजोच भावा बरी म्हाका बगलें, हरी एक कांता तूं कांय वरीन करना काय. आदल्या फावटी सीडी करतना 15 फावटी कोड्याळ गेल्लो. ह्या फावटी हांव वचोंकूच ना, रेकॉर्डिंगा दीस गेल्लो. ताज्या उपरांत 3 फावटी मात्र गेल्लो आनी पुरो उरलें काम मानेस्त जॉयल पेरेरान केलां. आनी पयल्याचे सिडयेक आनी आतांच्या सिडयेक मस्त बऱ्या रितीन संगीत दिलां. म्हणजे कसलें म्हळ्यार आयकूंक करकार ना, थंड जाता. एक सकाळी गान आमचें काम केल्यार बरें जाता. सकट म्हाका सांगते आसा, रांदच्या कामाक थोडी जाण स्त्रियो सांगते आसत, तुजी सकाळची सीडी घालची आनी आमचें काम करचें म्हूण सांगून म्हाका व्हरतो संतोश भोगता. तशेंच हांवें थोडे फावटी उतरां मेळनात कोणाक धरचें. आमची जिन्ने टिचर आसा, तिकाय फोन करचो, म्हाका टिचरी एक शब्द मेळना काले करचें म्हणून. तिगी साबार शब्द म्हाका दिताली. सुमार वेळ तातूंत शब्दानच गेले. मागीर आनीक टिचर आसा आमची लिना तौर, तिकाय सांगचें म्हाका ह्यो शब्द मेळना म्हणून. तेणी म्हाका शब्द विसरून काडूंक सहकार दिला. हांगासर पियूस नगर, कोटा,
कुंदापूर बसरूर सस्तान फिरगज आमी सांगात मेळून ही सीडी काडिल्ल्या बरी जाली. म्हाका वर्तो संतोष आमचे कोटा फिरगजे हांवें सादारण एक 20-22 वर्सां कांय वाजंत्र खेळला गे चिंता. कोटा फिरगजेची एक स्पेशल कितें म्हण सांगल्यार तांच्या घरांत कितेंय कार्य आसूं दी फूल या पाकळीचें काम म्हाका दिवन तांणी येदोळ म्हजेर सुदारशिल्ला. हांव चिंता जो मेरी शेणेच्या पयल्याच्या बिगार कोण गे आसलो दिसता म्हाका दूख आसना मार्क डेसा तो वळतावन हांव थंय वार्गान म्हाका ती खेळोवंक आपयतात हांव गेला. ताचे उपरांत बसूर इगर्जे सादारण एक 20 वर्सां लागीं हांव खेळ्ळा. सस्तान इगर्जे हांव वचूंक ना. कुंदापूर इगर्जेगे मदें मदें हांव गेला. तशें बैंदूर इगर्जे सुमार 15-16 वर्सां हांव गेला. मागीर ताचे उपरांत ताल्लूर इगर्जे सुमार 15 वर्सां लागीं गेला हांव. हे म्हजी आशा आसली कितें म्हण सांगल्यार म्हज्या मायक अर्पी जे म्हण सांगून भोवशा मायनत कांय जेजू कडेन बेसांवन दांडिल्ले कितें गे म्हजे खातीर एक सीडी करूंक तुका हांव आदार दिता म्हण सांगलें. मायन सांगलें व्हडो सांगलें जिनी टिचरीन तुवें वाजगान वाजयलें बरें जावना बरें जाल्यार मात्र वाजय ना जाल्यार बंद कर म्हण सांगलें. तें म्हाका हट पडलें. हांव तांतू मस्त मुखेलपण काणून हांव गेलो आनी सर हांव मोगाच्यान ह्या सीडी तुमी आयकया आनी ताची कशें जाला म्हण म्हाका सांगा म्हणल्यार कितें म्हणी बदलावण ह्या आनी मुखल्या दिसांनी करूंक आसल्यार म्हाका प्रेरण जातालें गोतूना म्हाका एक हांवें चिंतूं ना आनी मुखार केदाळ जाता गी म्हाका गोतूना हांव म्हजे मोतीन एक दवरता खंय म्हण अवकाश मेळ्ळ्यार हांव खंडीत करता. म्हाका खुशी जाली म्हणल्यार तुमकां म्हजे वयर विश्वास आसा ह्यो कितें म्हणी कण बरी सीडी काडटा म्हणून तुमी म्हाका स्पॉन्सर रावन सहकार दिलात. हांव तुमचो विश्वास केदींच हांव पाड करीत ना. बऱ्यांतली बरी सीडी दिवंक हांवें म्हजे प्रयत्न केला. कितें पण आसल्यार तुमची सलाह सुचना म्हाका दिया. देवान कितें म्हाका देणें दिला तातूंत हांव ती गळसूंक हांव प्रयत्न करता. हांव इतलें सांगता मोगाच्यान तुमी दिल्लो मोग खंडी जावन विसरूंक जायना. एक मॅसेजीन तुमी म्हाका सिडीचो आयवाज भरती करून दिता तर तुमच्या घरांत गेलो तर कितें करतालात तुमी खंडी जावन म्हाका तितूंत कळटा तुमचो विश्वास म्हाका मस्त संतोश भोगता. तशेंच मोगाच्यान हांगासर म्हज्या आपोण्याक पाळो दिवन जोएल पेरेरा थंय तावन कोडयाल तावन आयलात. ते व्हड संगीतकार ताणें इतल्या सिडयंत म्युजीक दिला की हांव चिंता तांकांच उडास आसचो ना गे म्हणून खंडी जावन तांकांच उडा. ते आतां थावन न्ही तेजो बापाय सयत घुमटाच्या हांतुपुरा मुखेलपण काणकोण आसलो. म्हाका खुशी जाली. एक जोएल पेरेरा कडेन वयतना म्हाका खुशी भोगता. तो एक व्हडलो म्युजिशियन ताजे कडेन सांगला म्हजी सीडी बरी जाता म्हूण सांगलें. ताणें खंडीत बरी केला. तशेंच हांव उपकार बाबडटा मनादीक बाप एंटनी लोपेज बापाचो खंडी जावन म्हाका ताणें एक भुरग्या बरें येपता तुजें हांव सीडी हांव बरें करता तूं उतरां करेक्शन करता ताळो करेक्शन करता म्हळ्यार भारी अपुरूप मोगाच्यान एक संगत सांगता असले संगीताच्या कार्याक प्रोत्साह मेळचो भारी उणो कित्याक म्हळ्यार आतांची कवळी कितली जातात कवळी जावचेच बंद जाला म्हूण सांगीत भारी अपुरूपांतला बरें विलपेर बेंबास आसतना वर्साक 1-2 वर्साकी आसताली आतां भारी हांव चिंता मानेस्त विल्सन वलिवराची आतां इल्ली सीडी येते आसात भारी उणें जाला हाका कारण इतलेंच प्रोत्साह खंयच्या रितीन मेळना गे या मेळटा गे ह्या माध्यमाचे म्हळ्यार आतांचे पुरा कॉपी करचे हे गे कालें गुतूना कितें देवाच्या दयेन हे म्हजी सीडी जाली तुमचो सहकार जालो म्हाका भरोसो आसा आमच्या वार्डांत हांव 1000 वयर सीडी सेल करता म्हणून कित्याक म्हाका तितली वळख म्हाका आसा देवाक अर्घा दिता आनी हांव गेल्ल्या घरा खंडी जावन ती घेतात म्हूण सांग म्हाका पातयणी आसा फादर तुमी हांगासर येवन आमच्या आपोण्याक पाळो दिवन तुमी सर एजक बाप तशेंच सिस्टरां तुमी आयल्यात तुमकां काळजांत हांव उपकार बावडटा कित्याक म्हळ्यार तुमचें हजरपण हांगा आसल्यार मात्र ह्या सीडीयेक एक अर्थ येता कित्याक म्हळ्यार ही बरयल्ली पोदां न्ही ही जेजूची कांतारां संतांची कांतारां ताका तुमचें हजरपण म्हाका अती गरज आसलें तुमी म्हाका दिला तुमचो काळजांत हांव उपकार बावडटा देव बरें करूं फादर तुमकां
कितें तरी सोडवणें जाल्यार ह्या कार्यांत म्हाका सुदर्शया कित्याक म्हळ्यार एकल्यानूच मॅनेज करची पडलें तुमी म्हाका बक्षितात म्हणून हांव चिंता तुमचो सहकार हांव आशेता हांव तांकां तितले प्रयत्न करता म्हजी एक आशा आसा कोणा कडेन स्पॉन्सर विचारी नासतना सीडी करीची म्हण आसा देवाक सोडला पळया कितें जाता म्हण सांग तुमकां आयिल्ल्याक सहकार दिल्ल्याक आनी म्हाका तुमी मोग दाखयल्याक तुमकां आभार मानता आनी मस्त देव बरें करूं म्हूण सांगता देव बरें करूं. देव बरें करूं. फेलिक्स तुका भोव आपुरबायन तुजी बोगनां तुवें हांगासर भायर घाली आनी जायत्यांचो ताच्या मोदगात उपकारी बावडलोय आनी खंडीत जावन तुवें आशिल्ले बरीच फुडल्या दिसांनी तुज्यो सीडी विक्रो जातल्यो आनी फुडल्यो सीडी काडूंकय तुका आदार सहकार मेळटलो म्हणून आमची सुमेस्तांची पातयेनी आनी हांगासर आसल्या सुमेस्तांचें मागणें. आनी म्हाका अशें हांगासर वेदीचेर जायते मानेस्त दिसतात जायते याजक दिसतात आनी तांच्या मोदगात भोव पयस जावन आयलात होन्नावर जावन बाप अँटनी लोपेज तांकां पळयत आसतना कोणी म्हणूंक बरोयल्ले प्रायस्त म्हणून पूण पळयत आसतना खंडीत जावन बगना जर तर तांकां आज हांगासर कार्याक येजच म्हणून बगल्यार होन्नावर जावन कुंदापूर पर्यंत चलोवन येवंक कितें तयार तितले सुडसुडीत बाप अँटनी लोपेज हांगासर आमचे बराबर हांगासर हजर आसात तांणी हांगासर 2 शब्द उलय जाय म्हणून फेलिक्साची आशा आनी हांव चिंता तुमी तें आयकूंक आशेतात देखून बाप अँटनी लोपेज तुमचे लागीं म्हजी कालती विनवणी फेलिक्सा तर्फेन. वेदीर बसका घेतिल्ल्या म्हज्या याजक भावांनो धार्मीक भयणांनो आनीक इतर हांगासर हाजर आशिल्ल्यानो आनी तुमी प्रेक्षकांनो म्हाका कितें उलोवचें म्हणून कळना हांव उलयना म्हूण सांगलें फेलिक्साक सांगलें फस्ट दीस जावन ताणें सांगलें फादर तुमी ह्या कार्याक आयच्या उक्तावणाचे हे जायच आनी मागीर सकाळच खबर काड तुमी 2 उतरां उलय जाय म्हण हांव कार्याक येता पूण उलोवचें दिवचें म्हाका नाका आसतात तुमचे जायते जाण तांची उतरां पुरो म्हणलें तरी पूण ना त्या दाडा पळया मागीर पळया म्हळ्यार पोरच्या दिसा आनी परतून फोन करून फादर तुमी कार्याक ये जायच आनी ताच्या उपरांत 1-2 उतरां उलय जायच म्हण त्या खातीर निर्वग नासतना म्हणटात पळया हांव तुमचे मुखार उबो आसा कार्याक खंडीत येवचेर आसलो येता म्हूण हांवें सांगलें ताचे आदल्या सीडीकी तुज्या दयेन हांवेंच ताका ताणें उतरां बरयल्या उपरांत ताळो धाडल्या उपरांत म्युजीक शिट्स धाडल्या उपरांत थंय हांगा गरजे ते कित करेक्शन करन उतरांची सजवणी करन ताका दिल्ले आनीक वस्तू मुखार म्हूण सांगलें ताच्या उपरांत जॉयलाक कॉन्टॅक्ट करून घेवन संगीत ताणें घालचें म्हूण निर्धार केल्लो आनी ती सीडी भोव अपुरबायेन ताणें केल्ली. फाटल्या 2 म्हयने आदीं ताणें परतून म्हाका फादर परतून एक सीडी काडची आलोचन म्हजी आसा आनी हांवें उतरां बरयलात ताळो घेतला देखून तुमी ह्या पोटीगी म्हाका तुमचो सहकार आनी आदार दी जाय म्हण एक घडी हांव वगत रावलो आनी चिंतूंक लागलो आतांचे ह्या परिस्थितींत परतून आनी एक सीडी काडची म्हूण सांगलें फेलिक्सा हांव तुका खंडीत सांगता तुका सहकार आसा स्पॉन्सर आसा जाल्यार मात्र फुडें सर नाजाल्यार भारी कठीण कित्याक हांव जाणा 4 कॅसेटी आनी 11 सीडी काडल्या उपरांत आतां जाल्यार फादर सीडी केन्ना येता म्हूण म्हाका विचारतना हांवें सांगचें पुरो आनी आदली सीडी म्हजी सकट गायनां 1 कन MP3 कन जॉयलानूच ती सजोवन दिली आसतना देवाचे दयेन म्हण घेवन देणें देवाचें म्हण घेवन म्हणून ती केल्ली आनी ताच्या उपरांत हांव आनी सीडी काडिना म्हूण सांगलें तरी पूण दयाळ जया ही सीडी काडची पडली म्हाका पापसाहेबान दया मायेचें वरस परगट केल्ल्या वेळार पवित्र सभेन बिसाहेब म्हणचे लागलो म्हाका तें एकच कांतार सांगलें रोमांत थावनूच तें आयिल्लें दयाळ जया तुमी बापा बरी दयाळ जया तुमी बापा बरी तें कांतार लॅटिनान आसलें तें कोंकणीन घालचें आमचे DSG खातीर म्हूण सांगलें हांवें मागीर म्हळें
एक कांतारा खातीर तें रेकॉर्ड करचें जाल्यार आनी 15 कांतारा घान एक सीडी करची जाल्यार एकच म्हणग्यान म्हण तशें जावन हांवें बिसायबाक म्हळ्यार तूं म्हाका परमिशन दिता जाल्यार एक न्हय ती फूल सीडी करूंक हांव प्रयत्न करता म्हण आनी बिसायबान जायत मुखार वच म्हण सांगलें तें पयलें गायन घालून घेवन उपरांत 13 गायनां घालून घेवन परतून दयाळ जया म्हणली सीडी काडली 4 वर्सां आदीं ताच्या उपरांत हांवें काडूंक ना जायते जाण म्हाका फाटीं लागतात म्हणटा फादर हे कांतार तयार करून दी ते कांतार तयार करून दी हे कांतार समा आसा की पळय आतां युट्यूबार जायतीं येवंक लागलात आनी फाटल्या ह्या कोवीड परिस्थितींत सुमार 7-8 गायनां हांवेंच आनी इतर आदार मागिल्ल्यांक ती तयार करून ती प्रचार जावन आसात आनी कालच्या दिसाकच एक लेटस्ट भाग्यवंत म्हूण पाचारलो कार्लो आकोतिसो ताच्या मानाक करिकल फिरगज येतावन हांव थंय फिरगज बिगार आसतना संगीत वाजयतालो विलियम गोम्स ताणें युट्यूबाचेर हें कांतार आज रिलीज केला तें हांवेंच गायलेलें आसा तशें जावन हें लेटस्ट ताच्या पयलें प्रिंसिपल फादर म्हणचे लागलो म्हाका मुंती फेस्ताच्या वेळार तें गायन येयलेलें भारी बरें भारी अपुरबायेचें म्हण वय तें आदल्या वर्सा केल्लें परतून ह्या वर्सा घालें आतां क्रिस्मसाच्या संदर्भाक लागून हांवें बाळकाक नमान म्हूण सीडी काडिल्ली ताची एकच गायन संदर्भात एक पयल्या हप्त्याक आदीं दुसऱ्या हप्त्याक आनी पयर शेनवारा दिसाक आज संतोशाचो कालच्या दिसाक आज संतोशाचो आयतार देखून संतोश पावा उल्हास पावा कित्याचो मी आज येयला तें गायन तेंचो आसून तें हांवें धाडलेलें आसा देखून एकच म्हजी आशा आसली 7 वर्सां थावन आदीं 12 वर्सां पयलें 7 वर्सां उपरांत म्हजी ही बाळका नमन सीडी काडच्याक सगळी तयार करून जयला बुगलेन गेल्लो ताणें पुरबायेन म्युझिक सजोवन म्हणजे 15 कॅसेटीन सीडी मध्ये 14 कॅसेटींक सीडींक जयलानंत म्युझिक दिला आणि एक मात्र ती दयाळ जया लेटस्ट ती ताच्या उपरांतली आसात म्हणजे लागीं थोडे